So what is your आज बरो खोशयेचो दीस, कित्याक फोंड्यान बदल घडपाची सुरवात आयच्यान जाल्ल्या. आमचो आम आदमी पक्षाचो कॅन्डिडेट बाब गितेश नायक हाणें 9 तारखेच्या फोंडेच्या बायपोला खातीर आज नॉमिनेशन भरिल्लें आसा आनी तांचें नॉमिनेशन एक्सेप्ट जाल्लें आसा. आमी सगळ्या फोंडेकारा कडेन मागतात की भरघोस्त मतांनी ह्या फावटी झाडूचो बटन दामून आम आदमी पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक जैतिवंत करचो आनी एक चान्स आम आदमी पार्टीक, एक चान्स बाब गितेश नायक आनी एक चान्स खरें म्हळ्यार फोंडें शहराक दिवचो, कित्याक इतलीं वर्सां जे मुद्दे खंयचोच आमदार वेगळ्या वेगळ्या पार्टीचो जावन हे मुद्दे सोडोवंक शकलो ना, ते आमी आम आदमी पार्टी तर्फे सगळ्या फोंडेकारांक एक कमिटमेंट दिता की जो जी कामां खंयचोच आमदार करूंक शकलो ना, ती आमी फुडल्या 8 म्हयन्यान करून दाखयतले. जर आमचे कडेन ही कामां जाली ना, 8 म्हयन्या नंतर परत एक इलेक्शन आसतलें, तेन्ना तुमी आम आदमी पार्टीक वोट करूं नाका, जर आमची आश्वासनां खोटी ठरली तर. पूण ह्या फावटी आमी सगळ्या फोंडेकारांक मागता, एक चान्स आम आदमी पक्षाक दिवन पळयात, आमी तुमकां निराश केन्नाच करचे ना. काँग्रेसीचें म्हणणें आहा की आम आदमी हे जे आहा ती बी टीम म्हणटा बीजेपीची आनी अशें कितें म्हणटा, तुमी कितें? सपोज जर हय, स्पेसिफीक जाग्यांनीच भोंवता आम सपोज जर आदमी तुमकां पार्टी. बीजेपीक जर तुमकां हरोवपाची आशिल्ली जाल्यार तुमी एक जावन हरयतले आशिल्ले, अशें तांचें म्हणणें आसा. न्ही, आज फोंडेकारूच म्हणटा की फोंडेच्या बायपोलान दोन बीजेपीचे कॅन्डिडेट आसा आनी एक आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट आसा. जे दोन कॅन्डिडेट वेगळ्या वेगळ्या पार्टींचे आसपाचें एक सवंग करता, ते फाटलीं 4 वर्सां बरोबर सत्तेर नाशिल्ले, ते सरकारान नाशिल्ले, बरोबर तांची युती नाशिल्ली. इलेक्शना पयलीं तुमी रेजिग्नेशनाची नाटकां करतात, वेगळ्या वेगळ्या पार्टीचेर नॉमिनेशन घालतात. हे कोणें फोंडेकारांक पिशे करपाक? फोंडेकार सामके शाणे आसा, तांकां सगळें खबर आसा आनी फोंडेकार हेंय जाणा की हाज्या भितर कोणीय निवडून आयलो जाल्यार सुद्दां ह्या दोगां मिगी कांय कामां जावपाची ना. हांचे फक्त हे सत्तेचे खेळ. फक्त आम आदमी पार्टी लोकां खातीर काम करतले हे फोंडेकारूय जाणा आनी आमकां फूल विश्वास आसा की 9 तारखेक भरघोस्त मतांनी फोंडेकार झाडूचो बटन दान बाब गितेश नायकाक जैतिवंत. ओके गितेश. सी, आमचे आतां 2 दीस कॅम्पेनींग स्टार्ट जाली आनी सगळ्यां पेक्षा आमकां दिसता, म्हाका चड सपोर्ट मेळटलो असो दिसता. सो थ्री कसो वे रिस्पॉन्स मेळटा तुका घरा घरान जेन्ना तुमी भोंवता तेन्ना? हय, कितें डोर मेळटा? टू डोर आमी जेन्ना भोंवले तेन्ना प्रत्येक घरांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. जशें कितें, जेन्ना तुमी आतां जशें बायपोलाक आतां इलेक्शनाक उबे रावल्ले आसा, फोंड्या खातीर कितें प्लॅन्स आहा तुजे, कितें? फोंड्या खातीर पयलीं पयलीं आमी आमचो मोटो आसा की पयलीं आमचें आयडी हॉस्पिटल आमी पयलीं वेवस्थीत चालीन लायतले, कित्याक आयडी हॉस्पिटल जालें आतां कितके वर्सां बांदून जालें, बरें ब्युटिफूल बांदलां, पूण ब्युटिफिकेशनाचा कांय अर्थ ना जेन्ना तितून हें ना, स्पेशलिस्ट डॉक्टर ना आयज, ब्लड बँक ना. सो आमी ते हें करपाक तो इशू पयलीं फर्स्ट सॉल्व करताले within 6 month of our time. Okay, हे जे इश्यू जे आसा ते काँग्रेसीन, म्हणजेच आतां केतन भाटीकर जे काँग्रेसीन येयले, ते सातत्यान तेणे फाटले 4 वर्सां हो इश्यूज ते घेत आसा आनी आम आदमी पार्टी आतां सेम सब्जक्ट घेवन मुखार तुमी पब्लिका मदीं वता जाल्यार it is looks like a copy paste. न्ही, कॉपी पेस्ट असो न्ही. तो तो 4 वर्सां जालें करता आसतलो. आमी आज म्हणटा की आमकां फक्त एक स पूण आम म्हयन्याचे आदमी दिया म्हणून. पार्टी तितकीच एक्टीव गोंयांत आशिल्ली न्ही. न्ही, पण आमी कितें म्हणटात, गेली 4 वर्सां जर तो विशय काडटा जाल्यार कितें डेव्हलपमेंट जालो, कितें फरक पडलो? इनफॅक्ट हांव म्हणटा, केतन भाटीकर जर म्हणटात तुमी 4 वर्सां इशू केतन काडटा, भाटीकर सोडूनच दिया. केतन तुमी भाटीकर, केतन भाटीकर हे सरकाराचो भाग आशिल्ले, because ते एमजीचो पार्ट. सोडून घाला केतन भाटीकराक. कितें फरक आयलो, कितें फरक पडलो? तुमी Last कित्याक ते इश्यूज काडले ना आमी म्हणटा? आमी गेले आमी मानतात, आमी आमी उशिरा स्टार्ट केला, पण आमी सुरवात केला आनी जे फोंडेचे इश्यू आसा, ज्वलंत इश्यू आसा, ते सगळ्या इश्यूचेर आमी येतगीर खंय तरी आमी वाचा फोडला. आमी येतगीर त्या इश्यूचेर आमी जेन्ना नागझरीच्या रस्त्याचो इश्यू काडलो तेन्ना सीएमाक हांगा येवन तेजेर काम करचें पडलें. नागझरीचो इश्यू सॉर्ट आउट जालो, रस्तो जालो, नागझरीचो इश्यू जालो. बाजारान ओपन सिवरेज व्हांवताली. म्हणटा तुमी लास्ट टायम प्रचार केलो घरान. निवडणुकीसाठी अर्ज दाखल करण्याचा शेवटचा दिवस आहे दुपारी 3 वाजेपर्यंत. निवडणूक निर्णय अधिकाऱ्यांच्या कार्यालयाजवळ कोणी उमेदवार असेल तर लवकरात लवकर निवडणूक निर्णय अधिकाऱ्याच्या कचेरीत येणे. ओके, सांग सुरेल सर. इलेक्शन प्रोसेस हो कंटिन्युअस प्रोसेस आसता. आमी दर खेपे लोकां कडेन वता, आमचे मुद्दे मांडटा. केन्ना केन्ना रिस्पॉन्स बरो मेळटा, केन्ना केन्ना रिस्पॉन्स बरो मेळना आनी हें सगळ्यां कडेन घडटा. कळ्ळें. पूण एज अ पॉलिटिकल पार्टी आमी आमकां कितें जाय तें लोकांक पटोवपाचें आनी लोकांचे प्रश्न मांडपाचे हे आमी केन्नाच बंद करूं ना. ते आमी करीत रावल्या आनी ते आमी करीत रावतले. लोकांचो कितलोय रिस्पॉन्स मेळूं ना मेळूं, पॉयंट जे इशू करपा, इश्यूज जे रेज करपा जाय, ते इश्यूज रेज पॉलिटिकल पार्टी करीत रावतले आनी तितून कांयच येना. ओके, म्हाका सांग, आतां प्रचारात चडशे भायले, सगळे भायले दिसता, फोंडेचे कोणूच दिसना चडशे. येतले, येतले, सगळे जाण येतले, सगळे जाण येतले. Venzy, Venzy, how do you see this? आज पयलीं खातीर आख्खे फोंडा लोकांक आज एक ऑप्शन दिल्लें, ऑप्शन दिल्लें की बीजेपीक वोट मारचो या आम आदमी पार्टीक मारचो. हिंगा आनी कोण ना. बीजेपीको दोग जाण कॅन्डिडेट आहले. एक तांकां एमजीपी आहलो आनी तो एकोमोडेट करपा जायना म्हूण तो सोडून आयलो. आनी हिंगा भेदभाव करनासतना एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलो आहा. जे कोणाक दिसता आज एलपीजी सिलिंडरा प्रॉब्लम आहा, तो प्रॉब्लम कोण क्रिएट केला? कोविडा प्रॉब्लम जाले, लोक मेलो, कोणाचेर राग काडटलो? सो हो बीजेपी सरकारान जी प्रॉब्लम केले आनी बीजेपीचे जर कोणा राग आहा, कोणा वोट मारचो? एमजीपीक मारचो? एमजीपी उडमान येयल एस्टेक मारचो? हांव सदां म्हणिता, हो सरकार जो आहा हो कन्वर्जन सरकार. हो आज शेत कन्वर्ट करता, दोंगोर कन्वर्ट करता. हेणे एमएलए कन्वर्ट केले. तेका जाय तेश करता. शेतां ते दोंगोर करता, दोंगोर आहा ते शेत करता, ते आहा ते सेटलमेंट करता. तो तेका जाय तेन्ना तो एमएलए वता, जाय तेन्ना तो तो कॅन्डिडेट दिता. हो कन्वर्जन सरकार. आज कन्वर्जन करपा जाय म्हणून हाडले. आतां आतां परत तो कॅन्डिडेट तांणी धाडलो अशी कन्वर्ट करपाक. तो जर तरी लोकांनी आज चिंतपा जाय, हे कन्वर्जन सरकारागे ट्रेंड आनी हे ज्यो पार्टी तांकां सप्लाय करता तेंगे ट्रेंड. दोन टर्म जाले, दोन टर्म अशीच परिस्थिती आहा. सो कितलेय आमचेर तुमी एलिगेशन घाला आमचे, but we are giving you a clear direction. हांव बीजेपीक गेलो ना. हांगा वचय क्रुजूय आहा, दोग जाण आमदार आहाय, कितले जाण उडमाना जायना. आज जरी तरी हे कॅन्डिडेट आनी हे सीट जरी तर लढपा जाय आशिल्ले जाल्यार इम्पोर्ट करना असो लढपा जायनाशिल्ले. मनीस आसना आल्लो. हे मुद्द्याचेर आज राजकारण जावपा जाय. हे मुद्द्याचेर आज पोंडा इश्यूज जे आहे, पोंडा इश्यूज जे आहे, ते आज पोंडा इश्यूज सगळे फुगार जाल्ले आहे आनी अशें गोंयांय फुगार जाल्ले. This is just a 8 months or a 9 months election. 9 म्हयन्या इलेक्शनाक जरी तरी आमकां एक फ्रेश फेस दिवपा जाता. It is not about short term, it is about long term. आख्खे गोंयभर एक भंडारी समाजाक जरी तरी आमी चॅनलायज करपा जावो जाल्यार we need young Bhandari blood. We do not want always family राज. परत परत चलो चल नुकोन नातू, नातू नुकोन मागीर नात्या परत. This trend has to stop. Someone has to start. It has started. Benaulim and Velin has taken the lead. We are still here. It is now coming here. We are having good people. We are going to promote good people. आज हे लोकांक जाण जावपाचें, हितून घुसपावपा आनी काय ना. आनी घुसपावन कित जातलें? घुसपावन सिलिंडर आज हजार, 1,500 आहा, तो 2,500 जातलो आनी उडी मारपाक चान्स कोणा आहा? शक्यताय कोणा आहा? चान्स दिवपा जाय न्हू. 8 म्हयन्या चान्स दिया, 8 म्हयन्यांक चान्स दिया आम आदमी पार्टीक. 8 म्हयन्यान जरी तरी ही पार्टी एक बदलाव दाखयना पोंडा हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार 2027 तुमकां जाय तेका दिया. आनी आमी मुखार हेच उलोवपा आतां, हीच आश्वासन म्हज्यान दिवपा जाता पोंडा लोकांक. तुमाक पयला, तुमाक टिवीर पळयला, असेंब्लीन पळयला, गोंयच पासत पळयला. चान्स दिया, 8 म्हयन्याक चान्स दिया. गितेशाक वोट मारा, आम आदमी झाडू सिंबलाचे वोट मारा. मुखावयल कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आमी डिलिव्हर करता या करना जाल्यार 8 म्हयन्यान तुमकां जाय तें डिसिजन दिया. पूण give us a chance. Do not judge us, do not create politics, but give us a chance, give us an opportunity. We have given a fresh candidate. आमी इम्पोर्ट कोणा करूं ना, आमकांय इम्पोर्ट करपाक जायत आशिल्लें. So give us a chance. Let us fight this election. Let us increase the strength of the Aam Aadmi Party and let us show at 8 मंथसान आमदारान जर तर कितें दाखोवपा जाता जाल्यार आम आदमी पार्टीच्यानूय दाखोवपा जाता, हेर कोणाच्यान दाखोवपा जावपा ना. हें म्हज्यान फकत एक आश्वासन फोंडा लोकांक दिवपा जाता. आनी गोंयचे लोक जो चोयता, तुमकां जितले तुमगे फॅमिली आहाय, तुमगे फ्रेंड्स आहाय, आख्खे गोंयभर तुमी फोन मारा फोंडा लोकांक आनी तांकां सांगा एक चान्स दिया म्हूण आम आदमी पार्टी. आनी हो एक चान्स दिवन हे आयज राजकारण बदल जो जातलो, let us create history in politics. 8 मंथ्सा MLA तुम्ही आम आदमी पार्टीक दिल म्हूण आनी मागीर मुखार मागीर आमी डिलिव्हर करता. वेन्झी, जशें तुमी आतां इम्पोर्ट कॅन्डिडेटाचेर उलयले, तुमचो फोंड्यान सुरेल आस. वेंजी, कॅन्डिडेट इम्पोर्टाचेर तूं उलयलो, तशें तुमचो सुरेल जो आसलो फोंड्यान ऑलरेडी, पूण तुमी गीतेशाक आतां सद्या पार्टीन घेवन खंय तरी तिकेट दिल्ली आसा, सो तेचेर कितें म्हणटा सांग वेंजी. आज आमगे दोतोर हांगा, everything in consensus with everyone. जे तुमकां. विश्वास विश्वासा प्रयत्न करनाका. हे हे घुसपायन क्वेश्चन करनाका. घरा तुगे सिलिंडर 3000 जातलो, 4000 जातलो, फुगार जातलो, परत कोवीड येतले, परत त्रास जातले, अशें करनाका. Do not try to confuse. Everyone is here. We are doing a very straight politics. Everything is in control. We want a change. हो बदल हाडपा आमकां चान्स दिया तुम्ही. मिडिया भाव, आमकां चान्स दिया. अशें करून जर तर घुसपायत रावले, परत परत तुमकां तोच टॉपीक वेतलो, परत तुमकां बीजेपीच मेळटली. एक चेंज करपाक मेळपा ना. आयज आमची आम आदमी पार्टी आमचो रितेश नायकाक नॉमिनेट केल्लो आमच्या सिंबलाच्या झाडूचेर. सो एक न्यू फेस दिल्ली आहा फोंडाकारांक. सो आमचें एपील आहा सगळे फोंडाकार वोटर्सांक की आमचे रितेशाक सपोर्ट करचो आनी आम आदमी पार्टीक एक चान्स दिवचो. एक 8-9 म्हयन्याचें इलेक्शन, एक चान्स दिवया आनी चोयात. वेंझीन सांगलें ते भाशेन, जशें आमची बेनावली वेर्ली आमची जशें काम करता, तशेंच आमी रितेशाक घेवन आमी फोंडाय चेंज करपाक आमचो फूल तांकां सपोर्ट आसतलो. पूण पूण एक चान्स दिवपाक जाय. एक चान्स दिलो जाल्यार ताजी कॅपेसिटी कितें आहा ती ताका दाखोवपाक मेळटली. सो हांवें कडेन एक एपील करता, आमच्या झाडूचे एक वोट मारचो आनी ताका निवडून हाडचो. Okay, Venzy, one more thing is that जेन्ना तुमी दोगी आमदार हिंगा आसा, you all have always been talking about getting opposition at one platform in wherever you all are. पूण आयज जे पळयत जाल्यार काँग्रेस एके सायडच्यान वयता, तुमी एके सायडच्यान, दोगूय एकठांय येयल्ले जाल्यार it would have been more easy. 18 तारखे मरे गोमंतकाचेर president of the Congress has come out with one statement येयल्लो तेगेलो की तेणे म्हणजे आपल्यागे अलायन्स पार्टनर गोवा फॉरवर्ड आहा, गोवा फॉरवर्डा कडेन हो एमजीपी इम्पोर्टेड कॅन्डिडेट डिस्कस केला आनी they will go ahead आनी तांकां आनी कोण नाका म्हूण 18 तारखेर तेणें ऑलरेडी क्लॅरिफाय केल्या. सो जेन्ना they have said, तांकां इतली जरी जर कॉन्फिडंट आहा की जो एमजीपी कॅन्डिडेट अशें हाडला ते कॅन्डिडेटा मुखार घेवन ते जरी तरी अशें करून वयतले जाल्यार हें कांय ना. आमी मेसेजूय धाडली, आमी मेसेजूय धाडली की तुमी जर तर तुमगे काँग्रेसा जो केडर आहा, जे भाशेन कॅप्टन विर्यातो म्हणटा सदांच की जो केडर आहा, केडरा दिवपाचो, ते केडरा जर तर तूं वयर काडलो आनी ते केडरा जर तर तुमी दितले जाल्यार अलायन्स करपाचो आमच्यांनी वॉलंटरी देखून येवपा जाता आशिल्लें. बट ती मेसेज तेणें आवट केली न्ही पयली. So we have to give an option. आज जो जर तरी बीजेपीचे बेजार आहा, जो एमजीपीचे बेजार आहा, BJP आनी MGP is the same न्ही, they are there in power. तांकां जर जर हॉस्पिटल चेंज करपा जाय आशिल्लें जाल्यार लढपा गरज ना. म्हाका न्ही क्रुजा हॉस्पिटला लागून, फोंडा हॉस्पिटला लागून आमकां लढपा पडटा, तांकां लढपा पडटालें. लढोन कसलो फायदो? कसलें लढप जालें? तूं तुगेले पार्टनरा कडेन लढता, एमजीपी बीजेपी लढता हॉस्पिटल सारकें करपाक आनी हॉस्पिटल सारकें जायना आनी आतां ते सरकार सारकें करना म्हूण तूं ऑपोजिशना येवन सरकाराक लढतलो. तूं सरकारा आसतो तुका ऑपोजिशन करूंक जायना मरे. तूं आतां हे वाटेन येवन तूं सरकार फॉर्म करतलो 8 म्हयन्यांनी? 8 म्हयन्यांनी हो कॅन्डिडेट सरकार काय फॉर्म करपा ना. You are with the government, न्हू? तुवें गव्हर्मेंटा आसोन with the government file pass करून जरी तरी केल्ले जाल्यार वालोर मरे. आतां तूं ऑपोजिशनाक रावन आमचे भाशेन only you have to protest and make noise. You are with the government. MGP was is with the government. आतां तूं गव्हर्मेंटा आसतो फोंडा लोकांक तुज्यान दिवपा जालें ना, गव्हर्मेंटा ऑपोजीट येवन. सो that means what? तुवें जिकोन परत ते सोंसपा सोदता? हे जे क्लॅरिटी जाय न्ही. See, we need clarity. It is nothing personal. It is about intention of the BJP. The problem is the BJP. BJP हे सगळें घुसपावन घालता भितर. कन्वर्जन करता तें बीजेपी. हे कोणाक समजना. हे कन्वर्जन करता तेन्ना कोणाक समजना. कोणाक कळ्ळें जेन्ना हे एमएलए सगळे तेश गेल्ले, कन्वर्ट जाले, कळ्ळें कोणाक? कळना. आतां देखून कोणाक कळना की हे कित्याक धाडलो. So there is a great conversion that is happening. आतां हे सेटलमेंट लँड, ते सेटलमेंट आतां शेत म्हणटा, जोकडो जिखलो जाल्यार ते शेत आतां परत सेटलमेंट जातलें. ह्यो गजाली ह्यो. हो कन्वर्जन. नाही, आमचो सुरेल, let me be very clear. ना, I am answering you, but तूं म्हाका प्रश्न विचारता, हांव तुका आन्सर. तूं म्हाका प्रश्न विचारता, हांव तुका आन्सर दिता. आमचो सुरेल बाब लास्ट टायम हांगा कॉन्टेस्ट केल्लो. हाज्या मुखार तो मडकयच्यान आपले प्रयत्न चालू ताणें दवरला म्हणून आज गितेश तुमच्या मुखार आसा. जालें आन्सर आतां. गितेश आतां केडरांतलो कोणी? गितेश केडरांतलो आमच्या कडेन कोणी? केडरान सिंपल आमचो क्वेश्चन आसा, घुसपाव नाका तुमी. घुसपाव न्ही, आमच्या केडरान कोण लढपाक तयार नाशिल्लो, कोणी तयारी करूं नाशिल्ले. आमचो तुमच्या आमच्या केडराचो तुमच्या पक्षात विश्वास ना तर. कोण सांगलें? तुवें सांगलें केडरांतलो लढपाक तयार ना म्हटलें. तयार नाशिल्ले म्हणजे तांची पळय, पर्सनली एका पॉलिटिकल एम्बिशन आसपाक पडटा, then you have to take it. I आमी आमचो जो एंटायर इलेक्शनाचे आमचो आमचो आमचे जे एंटायर इलेक्शनाचे आमचे एंटायर इलेक्शनाचे एकूच मुद्दो आसा आनी ते आसा फोंडेचे मुद्दे. आमचें एंटायर इलेक्शन कॅम्पेन, आमचो एंटायर काम जें आसा ते फोंडेकारांचे मुद्दे घेवन आमी मुखार सरतले. हे एंटायर इलेक्शन फोंडेकारांच्या मुद्द्या खातीर लढटले. जर हे मुद्दे सॉर्ट आउट जावपाक जाय अशें फोंडेकारांक दिसता जाल्यार तांच्यांनी आम आदमी पार्टीक वोट दिवचें. जर तांकां दिसता तांचे मुद्दे तशेच उरपाक जाय फाटल्या काही वर्सां प्रमाणे, तांचे खातीर ऑप्शन ओपन आसा. देव बरें करूं.